बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश्ट सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर संवसार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. जेजू. भग्यान रे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदयन सुदेच पूत जेजू. भग्यान रे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदयन सुदेच पूत जेजू. भग्यान रे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड उदीक गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुळटीची काकुळटीचे माये, तूंच तूंच गे गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुळटीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikaklutin gibolule, Rani tu sorka samsarachi, Sodansa chamokan lastoli, Sanuna kay maimokachi. Paumai, paumai, yomai, yomai, keyam ka tusha, gopan, gopan, paumai, paumai, yomai, yomai, keyam ka tusha, gopan. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें सुर्वेसपोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती इम्रे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती इम्रे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती इम्रे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती इम्रे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती इम्रे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती इम्रे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर संवसार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर, बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायसस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोजटाय साव, तुजो दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोजटाय साव, तुजो दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोजटाय साव, तुजो दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोजटाय साव, तुजो दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोजटाय साव, तुजो दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोजटाय साव, तुजो दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोजटाय साव, तुजो दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोजटाय साव, तुजो दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोजटाय साव, तुजो दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जेठाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाच्या ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हर उज्यांतली, सरकार व्हर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता, भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Laden with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my magu mozu tushi upar to nodor amchir kaklutichi Doya mai Aixap somesta chi me porva ko vinakayam chamak nyachi Doya mai Aixap somesta chi me porva ko vinakayam chamak nyachi. Tornado amchir kaklutichi Doyat mai Aixap somesta chi Me porva corina kayam chamak nyachi Doya mai Aixap somesta chi Me porva corina kayam chamak nyachi. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेथावन जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन भरले सर्वेस ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस्पर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर चेठाय साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तुसुदैव देवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड मोग गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग. जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची घेवशी देख घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. us your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikak virgi bolule, Rani tu sorka samsarachi, Sodansa chamokan lastoli, Saluna kai mai mokachi. Pau mai, pau mai, yo mai, yo mai, geyam ka tusha, gopan, gopan, pau mai, pau mai, yo mai, yo mai, geyam ka tusha, gopan. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोड पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पदकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो थियोर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर संवसार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुजो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, व्हर सरकार व्हर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड अदीक गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ रातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग. जेजून जेजून बसायला बसायला तें आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवची घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Rani tu sorka samsarachi Sodan chamokan lastoli Saluna kai mai mokachi Pau mai, pau mai, yo mai, yo mai, ke yam ka tu sha, go pan, go pan, pau mai, pau mai, yo mai, yo mai, ke yam ka tu sha, go pan. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुपी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुपेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. शिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोजटायन सावस्रमध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती. काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रीमती, तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरिल्ली सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ली सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ली सर्वेस्पर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदन रुदन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Mother dearest, Mother famous, help our fall who call on thee. Virgin purest, brightest, rarest, help us, help me बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो त्योर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे, वेळार. कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचाचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्या. आसलोल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. जेजू. वग्यांती रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन सावसल्यामध्ये तुझं दैव देवचं पूत जेजू. वग्यांती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन सावसल्यामध्ये तुझं दैव देवचं पूत जेजू. वग्यांती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या व्हड सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव दैवचं पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ रातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ तुजो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेंनी भोत्ता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकाम गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे आमेन. कृपेन मुरले सर्वेस्पर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस्पर छठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव दुसऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव दुसऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव दुसऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव दुसऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बाप्पा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव, मदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रीमदत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हर उज्यांतली, सरकार व्हर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणेन तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोड पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सुदैव सुदैवचो आंकवार मारे गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी रोमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. रोमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. रोमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. रोमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रोमान मे. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. रोमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. रोमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. रोमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. रोमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. रोमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा मे. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन बरले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान बरे, कृपेन बरले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान बरे, कृपेन बरले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान बरे, कृपेन बरले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान बरे, कृपेन बरले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान बरे, कृपेन बरले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान बरे, कृपेन बरले, सुरवेस पोचटायन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यान सगल्या मोग करून आत्म्या, चड उदीक गरज करून चड आसलेल्या गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकळूतचे माये तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून सोडून रुदोन रुदन करून करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये माये आमचे आमचे खातीर पासत माग माग. जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर रोजारीचे आमी मिस्तर नियाळटा आमी नियाळटाना. ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा. ताची देख ताची देख घेवशी घेवची आनी भासायल्लें आसा आनी तें आमकां भासायल्लें मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Let's sing to the Lord as we Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of Grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my magu mozu tushi upar to no dor amchir kaklutichi Doyal mai Aisap somesta chi me porva ko vinakayan chamak nyachi Doyal mai Aisap somesta chi me porva ko vinakayam chamak nyachi. I love my mago mozo tushi uparto nodor amchir kakludichi Doyat mai Aisap somesta chi me porva korina kayam chamak nyachi. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर. आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या व्हड सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकुळचे माये, तूंच तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutingi bolule, Rani tu sorka samsarachi, Sodansam chambokan lastoli, Saluna kai mai mokachi. Pau mai, pau mai, yo mai, yo mai, ke yam ka tu sha, go pan, go pan, pau mai, pau mai, yo mai, yo mai, ke yam ka tu sha, go pan. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुपी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुपेक वखदांचो एकतार पदकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावाड बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंत रे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंत रे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंत रे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन बरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, आमेन. कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे, कृपेन बरे, सर्वेस्पोर ठांय साव, श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरे, सर्वेस्पोर ठांय साव, श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरे, सर्वेस्पोर ठांय साव, श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरे, सर्वेस्पोर ठांय साव, श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर, बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोजटाय सावसल्यामध्ये तुजो दयेन सुदैचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुसो दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटाय साव मध्ये तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदलले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदलले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदलले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदलले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदलले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदलले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदलले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बदलले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदलले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदलले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maikaklutin gibolole, Rani tu sorka samsarachi, Sodansam chambokan lastoli, Saluna kay maimokachi. Pau mai, pau mai, yo mai, yo mai, ke yam ka tu sha, go pan, go pan, pau mai, yo mai, ke yam ka tu sha, go pan. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most led by a mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्संकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. जेजू. भगिनी रे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदयन देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदयन देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटायन साव श्रीमती तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड उदीक गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच तूंच गे गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां, तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून, करून, माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शिरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी आनी घेवची भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळ्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Let's sing to the Lord as we बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन बरले, सर्वेस बोरचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन बरले, सर्वेस बोरचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन बरले, सर्वेस बोरचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. जेजू. भग्यान दीम रे देवाची माई बाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन सावसऱ्यामध्ये तुझं देवचो पूत जेजू. भग्यान दीम रे देवाची माई बाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन सावसऱ्यामध्ये तुझं देवचो पूत जेजू. भग्यान दीम रे देवाची माई बाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार काणकोणांतल्या आमकां काणकोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड मोग गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकुळचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची घेवशी देख घेवची आनी भासायल्लें आसा आनी तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up thy rest. Come with thy grace and heavenly aid to fill the hearts which thou hast made, to fill the hearts which thou hast made. O Comforter, to thee we cry, thou heavenly gift of God Most High, thou font of life and fire of love, and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. दुबळ्यांक वरवीं खबर दिवच्याक, कोयत्यांक सुद्दां परगट करच्याक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवच्याक, बाबान म्हाका आत्मो दिला. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां माफी, शांती, संतोष, प्रिती, मनशांक परगट करूंक धाडटा. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां माफी, शांती, संतोष, प्रिती, मनशांक परगट करूंक धाडटा. दुखेस्तांनी तांचा पुजो, पाप्यांक माफी तारण पावो, संवसार बदलून नवो करूंक बाबान म्हाका आत्मो दिला. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां माफी, शांती, संतोष, प्रिती, मनशांक परगट करूंक धाडटा. पवित्र आत्मो बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पो ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक मोग करून चड गरज आसलोल्या. आसलोल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावसल्या मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुरवेस पोजटायन सावसरामध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान बरे कृपेन भरिल्ले सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा मे. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या व्हड सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोजटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोजटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोजटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोजटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, जिवीत, अमृत अमृत आनी आनी बरवासो. बरवासो. आमी आमी परदेशी परदेशी एवेची एवेची बाळकां, बाळकां, तुका तुका उलो उलो मारता. मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सुस्कार सोडून, सोडून, रुदोन रुदन करून, करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी, तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणान जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आनी आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूतचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पदकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो त्योर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्स सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोर सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आपापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, जिवीत, अमृत अमृत आनी आनी बरवासो. बरवासो. आमी आमी परदेशी परदेशी एवेची एवेची बाळकां, बाळकां, तुका तुका उलो उलो मारता. मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सुस्कार सोडून, सोडून, रुदोन रुदन करून, करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी, तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ तुजो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी आनी घेवची भासायल्लें आनी आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. To follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime for His kingdom, to want it to grow and increase, to search for the पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्मी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोच ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या सावसऱ्यामध्ये तूं सुद्दां देवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या सावसऱ्यामध्ये तूं सुद्दां देवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोवच्या साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माये पपया दीव नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माये पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माये पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माये पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड अदीक गरज करून चड आसलेल्या गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकळूतचे माये तूंच तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. ताची दया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Let's sing to the Lord. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदयन सुदेचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदयन सुदेचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोवच्या साव श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पवित्र आत्मो, मोजी देवला. सावस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय सावस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय सावसण्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावस्त्र्या मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियान रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावस्त्र्या मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियान रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावस्त्र्या मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियान रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावस्त्र्या मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियान रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावस्त्र्या मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियान रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावस्त्र्या मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियान रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावस्त्र्या मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियान रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावस्त्र्या मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियान रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावस्त्र्या मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियान रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाच्या ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या व्हड सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या वो करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकुळचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ रातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून जेजून बसायला बसायला तें आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भाग्यवंती भोव आंकवार पवित्र मोरेचे भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना. ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवची घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. When the kindness of बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे, वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत. आमेन. ओ म्हज्या ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, जेजू, भोगोस आमकां, भोगोस आमकां आमची निवार पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्या. आसलोल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा मेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या वो करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां, तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी तुजी काकुळटीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला तें तें आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची घेवशी देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा, आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. To follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime for His kingdom, to want it to grow and increase, to search for the पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचाचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदें तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सुरवेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैम सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सुरवेस पोचटायन सावस्त्र्यामध्ये तुसुदैम सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाच्या ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटायन साव मध्ये तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगयंती रे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच तूंच गे गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुर्लभ आंकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Let's sing to our Mother as we बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. जेजू. भग्यान रे देवाची माई बाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भग्यान रे देवाची माई बाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भग्यान रे देवाची माई बाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतलें आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियोन रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्याक, सगल्या मोग करून आत्म्याक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां, तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला तें तें आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता, आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर रोजारीचे आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा आनी तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Come, Holy Ghost, Creator bless, and in our hearts take up thy rest. आत्मो दिला. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां. माफी, शांती, संतोष, प्रीती मनशांक परगट करूंक लागता. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां. माफी, शांती, संतोष, प्रीती मनशांक परगट करूंक लागता. दुखेस्तांनी तांचो पुजो, पातक्यांक माफी, तारण पावो. संवसार बदलून नवो करूं बापान म्हाका आत्मो दिला. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां. माफी, शांती, संतोष, प्रीती मनशांक परगट करूंक लागता. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र बापान मासायले उतर कवाय तोंडांतले. आमच्या मनां घुस्मती काळजाक मोग उसळा मोसोक सैमाक आमगेल्या निरुतरी दिगोता धांवडाय आमच्या दुस्माना शांती विकसोनाका सगळे लुकसान वाटावच्या मोऱ्या मार्गार आमकां बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरिये, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जटायन साव श्रमदे तुसो दयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जटायन साव श्रमदे तुसो दयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जटायन साव श्रमदे तुसो दयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जटायन साव श्रमदे तुसो दयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जटायन साव श्रमदे तुसो दयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जटायन साव श्रमदे तुसो दयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जटायन साव श्रमदे तुसो दयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जटायन साव श्रमदे तुसो दयन सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतलें आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रमदे तुसो दैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रमदे तुसो दैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रमदे तुसो दैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रमदे तुसो दैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रमदे तुसो दैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रमदे तुसो दैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रमदे तुसो दैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रमदे तुसो दैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रमदे तुसो दैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, श्रमदे तुसो दैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाच्या ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या वो करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये माये आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवची घेवची आनी भासायिल्लें आसा भासायिल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुपी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे, कृपेन बरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन बरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन बरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय सावसऱ्यामध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठाय साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जेठांय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जेठांय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जेठांय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जेठांय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जेठांय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जेठांय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जेठांय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जेठांय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या वो करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ रातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून जेजून बसायला बसायला तें आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवची घेवची आनी भासायिल्लें आसा भासायिल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. To follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime for His kingdom, to want it to grow and increase, to search for the बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे, वेळार. कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगियंतीम रे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्या. आसलोल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर, बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोचटायन साव, मध्ये तुझं दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय जाव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय जाव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय जाव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Let's sing to our mother as we बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे, वेळार. कृपेन मरले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. जेजू. भगिनी रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन सावसल्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन सावसल्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिनी रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां, तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदन करून, करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी, तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळ्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Come, Holy Ghost, Creator bless, and in our hearts take up thy rest. Come with thy grace and heavenly aid to fill the hearts which thou hast made, to fill the hearts which thou hast made. O Comforter, to thee we cry, thou heavenly gift of God Most High, thou font of life and fire of love, and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. आत्मो दिला. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां. माफी, शांती, संतोष, प्रिती मनशांक परकट करूंक लागता. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां. माफी, शांती, संतोष, प्रिती मनशांक परकट करूंक लागता. दुखेस्तांनी तांचो पुजो, पाप्यांक माफी, तारण पावो, संवसार बदलून नवो करूंक बापान म्हाका आत्मो दिला. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां. माफी, शांती, संतोष, प्रिती मनशांक परकट करूंक लागता. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां. माफी, शांती, संतोष, प्रिती मनशांक परकट करूंक लागता. बापान भासायलें उतर कवर तोंडांतलें. आमच्या मना घुस्मती तांसाक मोग उसला मोसोक सोयमाक आमगेल्या निरुतरी दिगोता धांवडाय आमच्या दुस्माना शांती दिगा सदांकाळ सगळें लुकसाण वाटावच्या मोऱ्या मार्गार आमकां घाल. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पदकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें सुर्वेसपोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मिळले सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मिळले सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मिळले सुर्वेस ठांय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय जावं, श्रमदे तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय जावं, श्रमदे तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर ठांय जावं, श्रमदे तुजो दैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर, बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावसल्या मध्ये तुजो दयेन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटाय साव, मध्ये तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटाय साव, मध्ये तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटाय साव, मध्ये तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटाय साव, मध्ये तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटाय साव, मध्ये तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटाय साव, मध्ये तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटाय साव, मध्ये तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटाय साव, मध्ये तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटाय साव, मध्ये तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनोती कोर आतां आपल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना, आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये माये आमचे आमचे खातीर पचत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला तें तें आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर रोजारीचे आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची घेवशी देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा आनी तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनान धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुजो सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलोल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावसमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावसमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावसमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायन सावसमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हड सरकार सगल्या व्हड सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तुझं दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कांयपणांतल्या आमकां कांयपणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या वो करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां, तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी, तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवची घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Mother dearest, Mother famous, help our fawn who call on thee. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पदकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. जेजू. भग्यंती रे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन सावसल्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भग्यंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन सावसल्यामध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भग्यंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. हमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या हो करून आत्म्याक, चड हो गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुरवेस पोजटायन साव मध्ये तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगियंती रे देवाची माई पपयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजो साव, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीची काकळूतचे माये, तूंच तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Saluna kay maimokachi. Paumai, paumai, yomai, yomai, geyam ka tusha, gopan, gopan, paumai, paumai, yomai, yomai, geyam ka tusha, gopan. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पदकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. मरे कृपेन भरले मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर जटायन साव मध्ये तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगयन रे देवाची माई पपया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाच्या ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं आनी कोणवाळे, मोगाळ तुजो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायलां बसायलां तें तें आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर रोजारीचे आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आनी आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Tu morimai, tishkalamchir, somistu आयला माई मागूं मोजो तुजी उबार तो नदर आमचेर काकलुतीची दया माई आयक साप सोमेस्ताची बेपर्वा विना कायाम मागण्याची दया माई आयक साप सोमेस्ताची बेपर्वा विना कायाम मागण्याची. आयला माई मागूं मोजो तुजी उबार तो नदर आमचेर काकलुतीची दया माई आयक साप सोमेस्ताची बेपर्वा विना कायामच्या मागण्याची दया माई आयक साप सोमेस्ताची बेपर्वा विना कायामच्या मागण्याची. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सत मानता देवाक सोरपुदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेथावन जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचे ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. मागीर अंतीम रे देवाची माई आमच्या खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे आमेन. कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठाय सावसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकाम गोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे आमेन. कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरे भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदेत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदेत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदेत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदेत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदेत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदेत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर ठांय साव श्रमदेत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सर्वेस्पोर ठांय साव मध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बाप्पा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मे. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा मे. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, व्हर सरकार सगल्या व्हर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मे. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मे. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायेन साव, श्रीमती तुजो दैव, दैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड अदीक गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुर्लभांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Let's sing to our mother as we बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुपी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावाड बरवाचो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे, कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर. आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठांय साव स्त्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक मोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटायन साव, मध्ये तूं सुदैन सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांच वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव, मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटाय साव मध्ये तूं सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भोगोस जेजू, आमकां आमची भोगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवची घेवची आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Mother dearest, Mother fairest, help our fall who call on thee. Virgin purest, brightest, rarest, help us, help, we cry to thee. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मरले, सर्वेस्पो ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हड संवसार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तुझं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मदे तुझं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जठायन साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव स्त्रियां तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव स्त्रियां तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव स्त्रियां तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव स्त्रियां तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव स्त्रियां तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव स्त्रियां तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव स्त्रियां तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर तुज्या साव स्त्रियां तूं सुदैव देवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाचे म्हज्या जेजू, मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां, तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर रोजारीचे आमी मिस्तर नियाळटा, आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आनी आसा भासायल्लें तें आसा, आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन.